त्याचप्रमाणे अलेक्स बाब सेगवे हांगा आसात विजय बाब सरदेसाय आमच्या मदीं आसात. आमी जोरदार ताळ्यांनी सगळ्यांक गोंय बाबाचो येवकार दिवया. तशेंच सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य इलेक्टेड मेंबर्स सगळ्यांक आमी माय बाबाचो येवकार दिवया. जोरदार ताळयो. आणि मानेस्ता लागीं मागता की तुमी बसका घेवची. PWD डिपार्टमेंट या कार्यावळीत तुमच्या सगळ्यांचो साथ, तुमच्या सगळ्यांचो सांगात अपेक्षित आसा. सर एक मिनिट पुढे भेटलं ना त्यांना राहिलं का पुढे का झाले आता कॅप पडला तुम्ही नाल दबका फुटपाथ आहे येस कापास कितले रोईल आहे मला पाऊस नाही टॉवेल टॉवेल असा होता माती माती पहिली उजवा सर मत ठीक है कहीं भी एक झाड. ओके ओके यू कैन कीप एक मिनट जस्ट पुट सम बाबा साइडिंग में अत्यंत महत्वाचं कितें प्रत्येकाचो लायफ प्रत्येकाचें जीवन बरें जावप काय ना हे आयच्या दिसाचेर आसता. आमी म्हणटात क्लायमेट चेंजीस जावपाक लागल्या. क्लायमेट चेंजीस अश्यो जावपाक लागल्या की कांयच कळना. केन्ना पावस आसता तेन्ना वत आसता तेन्ना पावस. काल म्हजे म्हळ्यार कोण आयली की स्कुलां पोस्टपोन करप.
की अजून पावस पडपाक लागना भुरग्यांक गरमी जाता म्हणजे अशा तरेचें वातावरण आज सगळ्या देशभर जावपाक लागला आनी म्हणून आयज वर्ल्ड एनवायरमेंट दिसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी संकल्प केलो की अख्ख्या नॅशनल हायवेचेर आज एका दिसा पत्रादेवी ते काणकोण 5,000 झाडां रोवपाचो एक संकल्प ताणें केलो आनी ताची सुरवात आयच्यान स्टार्ट जाली 5 सप्टेंबर पर्यंत एक 10 लाख झाडां लावप असो एक संकल्प आसा अलेक्सान सांगला त्या भशेन की तो चॅलेंजींग टास्क जाता सगळ्यांचे सहकार्य मेळ्ळें जाल्यारच ती झाडां लावप जातली आनी झाडां लायली म्हणून जायना झाडां लायता ती राखून दवरपाक जाय एक झाड लायलें जाल्यार तें उरपाक जाय तें वाडपाक जाय ही जबाबदारी म्हजी हांवें लायलें जाल्यार हो संकल्प जर घेत भुरग्यांनी जाल्यार झाडां लायता ती मुखार सरतली हांव आमदारांची भाशणां आयकतालो सगळ्यांची बाब रेजिनाल्डान गार्बेजीचेर उलयलें तो सांगता तो खरो की गार्बेज सगळे कडेन लोक हाडटात आनी गार्बेज पोटले मारतात म्हजो एक पयलींचो स्वातंत्र्य सैनीक जावन गेल्लो आमचो गुरुनाथ केळेकर तो एक संस्था चलयतालो मार्ग तो शाळेंत वचून भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक शाळेंतले लेक्चर दितालो कितें सांगतालो तो म्हणटालो तुमच्यो आवयो रातच्यो बाल्कनींतल्यान पोटले करून काळंगाचे शिरो आनी कितें उरता ते काडून बाल्कनींतल्यान रस्त्यार उडयता ते उडोवपाक दिनाका तुजो पदर धरा आनी सांगा तिका आपल्याक शाळेक सांगला हें उडोवपाक जायना स्कुटरीचेर बापूय भुरग्याक सोडपाक शाळेक वता मदीं पांया कडेन पोटली दवरता आनी वाटेर खंय तरी स्कुटर स्लो करता टॅक करून पोटली उडयता आनी चल्लो हें दिसलें जाल्यार तो भुरग्यां कडेन सांगलें बापायक सांग असलें करनाका आपुटली व्हरपाक शाळेक येवपाना आनी पयलीं स्कुटरीचेर बसचे पयलीं हेल्मेट घाल नाजाल्यार आपूण तुज्या स्कुटरीचेर बसपाना अशी शिकवण ताणें सगळ्या स्कुलांनी वचून ताणें काम केलें ताचें म्हणणें आशिल्लें की भुरग्यांक जर बरी शिकवण दियात भुरगे आवय बापायक सांगतले आनी भुरगे सांगिल्लें आवय बापूय आयकतात म्हाका खात्री आसा की आमी पळयतात सगळे कडेन गार्बेज हांव म्हज्या घरांत करतां पूण हांव उडोवपाक सोदता रस्त्यार आवय बापूय ना अशी परिस्थिती आसा बाबीजाय सरदेसायान एक 2 सजेशनां दिलीं एक सजेशन ताजें आशिल्लें की काही रस्ते ज्या जाग्यार अशे पळय गार्बेजी उडयतात ब्लॅक स्पॉट जातात थंय कॅमेरा बसोवचे म्हाका दिसता सजेशन बरें आसा हांव चीफ इंजिनियर आमची सजेस्ट करता तुमी इमिडिएटली प्रपोज करता अशे ते जाग्यार रस्ते आयडेंटिफाय कर त्या जाग्याचेर आमी ऑलरेडी सिग्नला खातीर किंवा ट्राफिका खातीर कॅमेरा बसोवपाचें काम चालू आसा नॅशनल हायवेचेर दिसता सगळे कडेन कॅमेरा बसयतात ताजेच एक एडिशनल हें म्हणून अशे जाग्याचेर कॅमेरा घालपाक जाय ज्या जाग्याचेर अशे लोक हाडून गार्बेज उडयता आपोआप बंद जाता आनी हायवे म्हणजे हायवेचेर आतां मोठ्या प्रमाणाचेर जर झाडां लायलीं जाल्यार त्या झाडांची आमकां झाडां दिसतलीं म्हणजे कॅमेरा वयल्यान तुका आयडेंटिफाय करपाक मेळटा कोणी झाडां मारता कितें करता पूण एकच सजेशन आनी हांवें पयर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक आनी सगळ्यांक सांगलां की शक्यतो बरीं झाडां लाया फ्रूट बेरींग झाडां लाया आनी पयर चीफ मिनिस्टरान काल भाशणांनी सांगलां जांबळां आनी असलीं झाडां आपूण लावपाक लायता गरज पडलेल्या भुरग्यांक शाळेच्या वेळार पावले फादर जांबळां काडली खाली म्हणजे इवन आमी मारताले तो सांगताले आमी बोरां खाताले भुरगे आसतना फादर मारून जांबळां खाताले तोरां खाताले म्हणजे कारण आमकां झाडां मेळटालीं आतां ते आकाशिया असलीं झाडां चड जाल्यात जाचेर फादर मारल्यार कांय फायदो ना म्हणून पिडब्ल्यूडीन मातशें लक्ष दिवचें झाडां लायता आसतना फ्रूट बेरींग लावची ज्या जाग्यार शक्य आसा तें बरीं लावची फ्रूट बेरींग कांय हरकत ना आनी म्हणून हांव परत एकदां PWDचे सगळे इंजिनियरांचे अभिनंदन करता आनी शॉर्ट टायमा भितर हो प्रोग्राम ताणें आयोजीत केलो हांव सगळ्या आमदारांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण इतले उतरात मान दिवस ते सगळे ह्या कार्यक्रमाक आयले झाडां लावपाचें तांच्या हातांतल्यान झाडां लायलीं गेले झाडां लायल्या ती उरता हें पळोवपाक येता PWD हांव ह्या रस्त्या वयल्यान पास जाता आसतना पळयतलो झाडां आसा काय ना हाचो मातशें कॅर घेया आनी तुमकां परत एकदां वर्ल्ड एनवायरमेंट डेच्यो शुभेच्छा दिता आनी तुमचोय हातभार ह्या बऱ्या कामाक लावचो अशें तुमचे कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा जय हिंद नॉर्मली हांव सरकाराच्या प्रोग्रामार येना आज इतल्याच खातीर आयिल्लो आहा कित्याक हो प्रोग्राम आनी हें जें कितें सरकारान मोहीम सुरवात केल्या ही गोंयांत बऱ्याची
सरकार सगळें करता ते बऱ्याचे अशें न्ही आनी सरकाराचे क्रिटीक म्हणून आमकां वळखतात आनी हांव खंयच्याच प्रोग्रामाक अदरवायज सरकाराच्या प्रोग्रामाक हांव वचना पूण जेन्ना हायवेज करतात हायवेजूय बी जाय आनी आमकां झाडांय बी जाय हायवे इतल्या खातीर जाय कित्याक ती कनेक्टिविटी आनी ही कनेक्टिविटी सुदरूची म्हणून आमी खूब सजेशनां दितात पूण हायवेचेर कितें जाता हायवेचेर पोल्युशन जाता सावंड पोल्युशन जाता मागीर तुका एअर पोल्युशन जाता टेम्परेचर गोंयचो वाडटा आनी ओवरऑल एक्यूआय म्हणून आहा पळय एअर क्वॉलिटी इंडेक्स तो देंवता आनी गोंय स्लोली गोंयचो एक्यूआय सारको घसरत आहा आनी दिल्ली वाले गोंया येवन गोंय दिल्ली करूंक लागिल्ले आहा अशे परिस्थितींत सरकार जेन्ना झाडां रोवंक सोदता टुवर्ड्स एन एम ऑफ अ क्लिनर एंड ग्रीनर गोवा म्हाका दिसता हे सरकाराची मोहिमेक सपोर्ट करपाची गरज आहा आनी आज बरो दीस म्हळ्यार जागतीक पर्यावरण दीस वर्ल्ड एनवायरमेंट डे ह्या दिसाक सुरवात करप हें गरजेचें झाडां कार्बन डायऑक्सायड भितर घेता आनी ऑक्सिजन दितात झाडां खातीर एअर पोल्युशन कमी जाता झाडां खातीर नॉयज पोल्युशन कमी जाता आनी जंय कनेक्टिविटी आहा थंय जर ग्रिनरी जाली जाल्यार आमचें गोंय पांचवेचार गोंयचो पांचवेचार तातूंत वाड जाता आनी हें गरजेचें पूण हें जाता दोन वस्तू आमी चिंतूंक जाय झाडां रोयलीं म्हणून रोयलीं तर इन्वेजीव स्पिसीज आसूंक जायना पयलींच्या सरकारांनी खुबदां इन्वेजीव स्पिसीज हाडिल्ल्यो ऑस्ट्रेलियन आकासिया आतां आमी वतात पळय हांगा पळय जुवारी हांगा कुट्टाळे दोनूय सायडीन आमकां ऑस्ट्रेलियन आकासिया दिसता ऑस्ट्रेलियन आकासिया इज कॅन्सर पॉझिटिव्ह आकासिया ऑरिक्युली म्हणटा हाडिल्लो एक्चुअली ग्रीन लीफ मॅन्युअर म्हणून ती आतां वृक्ष जाल्ली आहा आमी सोशल फॉरेस्ट्रीक ती वापरतात आनी तातूंत एक्चुअली ताजे इन्फ्लोरसन्स इज कॅन्सर पॉझिटिव्ह तो मारूंक जाय ती झाडां झाड आसा बरें न्ही तें एक्चुअली इट्स अ बॅड ट्री इट इज अ ट्री दॅट हॅज टू बी रेप्ड बिफोर द मॉन्सून द लिव्स हॅव टू बी पुट इन टू द सॉयल हांव एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट आहा म्हणून हें उलयता हांव मातशें जाणा म्हणून तशेंच पयले मुखेलमंत्र्यान युकॅलिप्टस रोयिल्ले खूब आमी फोंड्या बिड्या वतना दिश्टी पडटा युकॅलिप्टस इज द रॉंग ट्री टू ग्रो सो कसली झाडां तुमी रोयतली इन्वेजीव स्पिसीज त्यो आसूंक जायना लोकल स्पिसीज आसूंक जाय आनी लोकल स्पिसीजान जर पक्षी लागीं येवंक शकता म्हळ्यार फळां जाता तसली तर जांबळां बी म्हळ्यार अशी रोयली लोकल जर्म प्लाझम फुडें वतलो पक्षी येतले शेडूय तुमकां मेळटली हें एक जालें दुसरें आतां कंपेरान म्हणलें की क्लिनर आनी ग्रीनर हायवेज जावच्यो हाजे खातीर ही सरकार मोहीम करता हांव बाब दिगंबर गांवचे म्हळ्यार आय वॉन्ट टू ड्रॉ हिज अटेन्शन आनी ताका मुद्दाम एक दाखोवंक सोदता की हांगाच्यान आमी वतना आमकां इस्टर्न बायपास लागता हो इस्टर्न बायपास आतां डंपींग ग्रावंड जाल्लो आहा रस्तो बरो कंप्लीट जाला पूण गार्बेज थंय डंपींग जाता म्युनिसिपल एरिया न्ही ती म्युनिसिपालिटी आमची डोर टू डोर कनेक्शन करता पूण भायले गांव हाडून थंय डंप करता न्हवचें घर जावन मातशें फुडें नुवें लागता थंय डंपींग ग्रावंड जाल्लो आहा सो हांव मंत्र्या कडेन मागता की क्लिनर आनी ग्रीनर जर हायवेज आसात जाल्यार CCTVचें प्रोविजन करपाक ताची सुरवात करचें झाडां रोयलीं आनी फाल्यां जर ती झाडां कोणें मारलीं वो ताका उजो घालो आतां राबिंग म्हणटा ती एक प्रॅक्टीस आहा सगळ्या कडेन उजो घालतात उजो घालता झाडांकूय जर उजो घालो जाल्यार कितें फायदो सो समबडी हॅज टू कीप एन आय ऑन दीस आनी ताजे खातीर CCTVचें प्रोविजन मंत्र्यांक करचें आज अनाउन्समेंट करचो दीस इज इन द इंट्रस्ट ऑफ एनवायरमेंट दीस इज द इंट्रस्ट ऑफ कीपिंग गोवा क्लीन एंड ऑल्सो ग्रीन केला हाचे समर्थन करपा खातीर हांव हांगा आयिल्लो आहा क्लीन करचें म्हणून हांव सजेशन दिता हें सजेशन एक्सेप्ट जातलें अशें म्हणून हांव आस बाळगिता म्हजी दोन उतरां आयकलीं सगळ्यांक देव बरें करूं आनी हॅपी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे It gives me great pleasure. व्हडले उमेदीन आज एनवायरमेंट डे ते आमी गोंयांत आतां काबाकोन येयल्यात आनी लेट अस लूक ओन्ली वन थिंग आज एक बरो हाव टू हॅव गूड एअर गूड वॉटर एंड गूड सरावंडींग with that garbage managed gone. Our industries function आसलो आनी आमी जायते स्टार्टअप चोयले आमी जायती न्यू इंडस्ट्रीज चोयले. We are looking at having
clean industries as well as green industries. आम्ही हे पासून हाडपाक सोदता changes in the amendments in the constitution of IDC green buildings करपाक give them advantage. But here we are looking at startups उदक कितको clean करपाचें. Garbage sewage उदक देवन येता ते कितको clean जाता एक startup सोडपाक. जावं garbage आहा ती कितको stop करपाक. कॅमेरा लायले सगळे लायले उडोवपा हा तो मनीस कॅमेरा चलयता. काल एक धाकटोसो इन्सिडंट जाला व्हेरी हार्टी एंड टचिंग इन्सिडंट. कोण एकल्यान गार्बेज उडयली आज पेपराचेर येयला की आय डोंट नो हाऊ फार इट इज ट्रू तेणें सुसायड केली म्हणून. आय डोंट नो हाऊ फार इट इज ट्रू बट वी हॅव टू अंडरस्टँड वन थिंग. गार्बेज उडयली म्हणून तेका कॅस्टिगेट करूं जायना तेका हँग करूं जायना. ही वॉज अ यंग फेलो. Whenever we find somebody throwing garbage, we should take it nicely to him that he should not do it. Action should be taken, that fine दिवपा जाय. But at the same time, we have to make him understand that garbage पडे आहा ती तुवें उडोवपा जायना. हें कितको बोलतलो how to prepare a person mentally. आज greatest challenge among the people is how to make somebody understand. The younger generation is the future. But the younger generation don't have the capacity to understand or take criticism or take it. Then घराको आमी सगळे उलो आहा. आमगे दुयेंस कमेस जाता कितें म्हणून फर्स्ट बाबा आमगे मायंड पायन दिलो ना आमी भुरग्यांक दिया म्हणून थिंग दुयेंस कमेस जाता. आनी थिंग स्टार्ट जाता तें सारकें खंय पावता तें आमी आज तें जालें तशें भुरग्यां बाशेन आमी मागया good startups come with clean water, clean environment म्हणजे good air as well as good water. ड्रेनेज ना वयता ते सीवेज वॉटर वचना हाच्या गार्बेज स्टॉप करपाक हें हांव मागता. वर्ल्ड एनवायरमेंट डे विशीस टू यू. देवान बरे उजवाड घालचो आमचे ह्युमन बिंग्स. इट इज आवर रायट टू हॅव गुड एअर, क्लीन एअर, pollution free state, everything. But contribution towards it is important from everybody. Well, I pray that more contribution comes. Any contribution जायना any place clean जावप. आमगे गव्हर्मेंट सक्सेसिव गव्हर्मेंट येयले तेणी कितें जाल्यार केलां आज मुखार तेच्या मुखार भर जावपाक हें हांव मागता. So I wish everybody, PWDs and whatever goes to have taken, see that these plants don't die, and we wish everybody on this way that what we do for posterity may it be done in future in a very big manner. Thank you. आज आम्ही हांगा आयले एक व्हडलो दीस सेलिब्रेट करपाक. World Environment Day is important for the survival of mankind. Just celebrating World Environment Day is not the solution. 365 days of the year, celebrating one day is not enough. I think all of us have to take it upon ourselves. And if this and this work rope up मेळटले आनी रोईंग काडपाचें. आमची मोदें एक बायल आसा ती हरशीं रायची आनी हांव समजता मोर कमिटेड देन जेंट्स आनी लेडीज. तुगे घरा कडेन आयले जाल्यार हांव म्हणूंक शकता तुगे बायलीक ना. She time she's busy in the garden. That I think is a commitment. And this commitment you find more in ladies than in gents, with due respect. So therefore I call upon your ladies, take it upon yourselves, and wherever we can grow plants, please let us grow. I don't mean to go into somebody else's property and grow. I don't want to claim that property. No, I don't mean that. But I mean, growing of trees is important for you and for me. आमचो सरकार, आमचो आमचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तो मुखार सोल्ला आमकां झाड दिवपाक. तेगे टार्गेट जावन आसा 10 lakh trees. I believe it's a very ambitious figure. I wish him good. I wish that we will achieve that figure, because it's not only he who will benefit. He may claim credit to say that I do 10 lakh trees.
but beneficiaries will be you and me. Therefore, let us work hand in hand with the government as MLA Vijay Sardesai has said. He never attends a government function. But today, in view of the importance of World Environment Day, he has come. Therefore, I think all of us should walk hand in hand and take this proposal seriously and ensure that we live in a better environment. I have to thank PWD department, water resources, water department, and the other departments for having invited me to be here today. Thank you very much. तुमच्या सरकारान आयज ह्या जागतीक दिसा हे झाडां लावपाचो प्रोग्राम केला आणि जवळ 5,000 झाडां आयज सगळे गोंयभर लागतली आणि निश्चय केला की 10 लाख तरी झाडां ही पावसाच्या भितर ही सगळी लावपा कडेन कारण आमी पळयता की खूब कडेन रस्ते करता तेन्ना आनी एक रस्ते जेन्ना ब्रीज बांदता तेन्ना झाडां ही कापची पडटा पूण ती झाडां परतून कोण लायना त्या खातीर सरकारान एक इनिशिएटीव घेतल्या की प्रत्येक भुरग्यान प्रत्येक मनशान एक तरी झाड हे लावचें आणि आमी म्हणटा की एक पेड मां के नाम ह्या अशा तरेचे तुमी प्रत्येकाने जर झाडां जर लायली जाल्यार आमचे गोंयचे जे झाडांक जे खुबशी काडपाक वयता ते खंय तरी ते भरून येतले आनी त्या खातीर हांव परत एकदां आमच्या गोंयकारांक सगळ्या भावांक मागता की तुमी प्रत्येकान एक तरी झाड लावचें म्हणून देव बरें करूं.